आय तुका एका कोट कोटी दारगा. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुमकां देवाचेर तुमकां कृपा. आनी माय मोगाचो येवकार तुमकां आयच्या मिसाचे भेटेन. आयच्या मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या कुस्तोदियो बारेटो ताच्या म्हयन्याचो उगडास करून देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती बुजवण दिवंक मागुया. दुसरें देसांव आमी भेटयता देवाक दिनवासून सायमन आफोन्सो देवाक दिनवासून आपली बरी भलायके पासत ही भेट भेटयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज भावार्थाची दिवटी पेटयता ब्लेज मारिया फेर्नांडीस आनी फामील आनी एग्नेस बॉस्को टॅलिस आनी फामील ह्या कुटुंबाचेर सांत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता. इग्रेजा Alex Pereira, Penta Aurora Menezes, Dabolim Apollo Wallis, Asoi Dongri Phulwa Dias, Alt Dabolim Francis Vaz, behind NSD Sarita Crasto, Regina Mundi Merrick da Silva, Alto Chicalim Gladys Lobo ह्या कुटुंबाचेर सायबीण मायचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक तांचेय पासत मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्तांव भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक आमी पवित्र कुर्साच्या जैताची परब मनयली. आयज भाग्यवंत आंकवार मारिया दुखेस्त माता हिची आमी आयज परब मनयता. खेरीत भाशेन सगळे दूख कोश्ट त्रास सोडवणीच्या वावरान मिसळ जावंक, सोडवणीच्या वावराक उजार जावंक आमी आमचे कोश्ट जण एकल्याचे जेजूच्या कोश्टान आंकवार मारियेच्या कोश्टान एक करून हे भेटेन भेटोवया. आनी जायते पावटी कोश्ट त्रास आयल्यात तेन्ना आमी देवाचेर गुणगुणल्या. कोश्ट त्रासान आमी भावार्थ घट करचे बदलेक आमी निराशी जाल्या. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदवीधार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनात चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरी सगल्या देदुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर, सोमया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताक खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन खुर्सामुळी उबी आसली. सासणाचे जाणवायेची ही तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवनपणान भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणा. आमेन. हॅलो. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणें आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टा वरवीं खालतेपण कितें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सोगल्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. पोतून म्हणया, माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, हांव तुका शरणां येता, म्हाका कुदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार, म्हजे विणवणेक कान दी, बेगोबेग म्हाका सोडूंक ये. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. तूं म्हजें खडप, तुजेर म्हाका थार दी, तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो, तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. चोरयान मांडलोल्या जाळांत म्हाका पडूंक दिवं नाका, तूं एकलोच म्हजो आदार, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, तुजे भायर म्हाका सोडवण ना सर्वेस्परा विस्वाशी देवा. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा, तूंच म्हजो देव, होच म्हज्या काळजाचो उल्हास, तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, म्हाका पिडापीड दितल्यांक दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिलें, तुका शरणां येतल्यांक तुवें फावो केल्लें. केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा, सगल्या मनशाच्या दोळ्यां मुखार. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. बागिवंत आंकवार मारये, तूं खरेंच सदैव बागी, तुजो जीव दिनासतना जेजूच्या खुर्सा मुळी रोगता साक्षेचो मुकूट जिखलोय तुवें सायबिणी. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या कुर्सा मुळी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लियोफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपली आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, अस्तुरी, हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. दुखेस्त आवय दुखा भरीत हें गीत भाव भयणीनो आमी करता आनी सायबीण मांयच्या दुखांची आख्खी एक वोड आमी नियाळटा. दूख आमचेर सगल्यांचेर येता, कोश्ट सगल्यांचेर येता आनी जांचेर कोश्ट येतात, दूख येतात, तांणी कितें करपाक जाता? आयच्या पयल्या वाचपान हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन आमी आयकता तशें एक वस्त आमच्यान करपाक जाता, व्हडल्यान बोब मारून दुकां घडोवन म्हाका मरणांतलो निवार, म्हाका कोश्टांतलो वाटाय म्हूण आमच्यान रडूंक जाता. हें जेजूच्यानूय करूंक जातालें म्हूण हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन आमकां मेळटा. दुसरी वस्त, जेन्ना हे कोश्ट त्रास दूख येता तेन्ना ते सोडवणे पासत भेटोवपाक जाता. पयलें जें आसा तें जेजून करूंक ना, व्हडल्यान बोब मारून जेजू रडोंक ना आनी आपल्याक त्या कोश्टांतलो निवार म्हूण मागूंक ना. जरी जेजून म्हणलें, बापा जाता जाल्यार हें पात्र म्हजे कडलें पयस कर, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं दी. आनी बापाची खुशी करून, देवाची खुशी करून ताणें आपले कोश्ट आमचे पासत त्या खुर्सार उबारले आनी सोडवणेचें कारण आमकां सगल्यांक जालो. हाच्या पयल्या वाचपान हें आमी हेब्रेवांक बरयल्ले चिटींतलें वाचलोलें आयकलां. आनी ताच्या कोश्टान आंकवार मारिया ताची आवय ताच्या खुर्साशी उबी रावली. जेजूचे आपोस्ल आसले ते सगळे पडून गेले, सोडून जुआंव पयस पयस रावन थोडे पळयताले. पूण मारिया आवय कशी ताच्या खुर्साशी, खुर्साच्या मुळीं रावली आनी सगल्यो दुखी ज्यो सोडवणदाराक घेवचे पासत तें सोडवणदार खुर्सार मरो पर्यंत ह्यो सगल्यो दुखी तिणें देवाक भेटयल्यो. आनी ह्या पासत आमी 7 दुखी सायबीण मांयच्यो उगडास करता. सिम्यावान जेन्ना पयलीं तिका सांगलोलें, एक तोरसाद तुज्या ओतम्याक आसपास रोमतली, तें जेजू खुर्सार मरो पर्यंत ताच्या पांयांशी ती रावली. खरी शीस, पयली शीस आमच्यान म्हणूंक जाता. आनी जेजूची शीस जाली म्हणून व्हडलो अभिमान घेवन न्हू, व्हडली व्हडवीक करूंक ना, पूण ह्या कोश्टांतल्यान, कित्याक जेजू कोश्टांतल्यान आमची सोडवण करता जाल्यार आपुणूय ह्या सोडवणीच्या वावरान भागीदार जाली. भाव भयणीनो, आमकांय आयज पासून असो एक आसा, जितले पावटी आमचेर कोश्ट त्रास येता आनी थोडे पावटी हे कोश्ट त्रास कसले कित्याक येयल्यात हें आमकां समजना. जायते पावटी आमचो प्रश्न हो जातलो, हांवें कितें वायट केल्लें, म्हाका कित्याक हे भाशेन? त्याहून चड जरी तर तूं मिसाक येता, देवाच्यो सगल्यो वस्तू बरे भाशेन करता, कोणाक वायट करिना, आनी असल्या वेळार जरी तर कोश्ट त्रास आयले भोव करून कुडीचे पिडेचे जाल्यार हो प्रश्न आमचो येता, म्हाका कित्याक हें इतलें करून फायदो कितें, हांवें सगलें बरें करून फायदो कितें, देवाची भक्ती करून फायदो कितें? जाल्यार सोडवणीचें काम आजून करपाचें आसा. जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टान कितें उणें पडलां तें हांव म्हज्या कोश्टांतल्यान करतां म्हणून आमकां आपोस्ल सांगता. जाल्यार भाव भयणीनो, आयज आमचेय जण एकल्याचे कोश्ट त्रास देवाक उबारुया आनी व्हडलो नमुनो आमकां आंकवार मारिया, आमचे सारकी मनीस. देवान जी कृपा दिली ती कृपा घेवन तिणें ह्या सोडवणीच्या वावरान आपणाचे कोश्ट घातले, आपणाचे हातबोट घातले, आपणाचो वावर घातलो. तेच भाशेन आयज आमकांय जण एकल्याक जितले पावटी आमचेर कोश्ट त्रास येता तेन्ना आमी सोडवणीच्या वावरान, जेजूच्या सोडवणीच्या वावरान मिसळ जाता. तरीच कृपा आमकां मागुया, आमच्या कोश्टां पासत देवाक आर्गां दिवया, दिनवास दिवया आनी आमच्या कोश्टान आमचो भावार्थ उणो जावंक न्हय, पूण आमचो भावार्थ अदीक घट करूंक आनी ह्याच भावार्थान आमी दुसऱ्यांकूय सोडवण हाडपाचीं हातयारां जावंक हे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. गीत करूया, गीताचो C15 page 34, C15. देवा उतो आमी घेतला ताका आमी जबाब दिता, जबाब जावनी जिविताचो मोगाचेले तुज्या उदारपणान मनशाच्या वावरांतले पापा तुझे उतोनाता मोगान तुका जिवीत होता, पापा तुझे दाखवल्यान दिल्यान मुंचे जिवावर म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवी सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भो कोनवाळ्या बापा, जेजूच्या कुर्सा मुळी उबी आसतना आंकवार मारेक ताचे आवयक तुवें आमची दयाळ आवय करून दिली. हें देणें ओडकून आमचे दुखेस्त आवयचो मायेमोग ह्या आयच्या बलिदानान खेरीतपणी आमी तुका भेटयता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्विदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुखेस्त माता निती आंकवार मरीक आमी आयज नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरला तुज्या पळोवपा. ओ सर्गी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांशी सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभारताचो गुट परगुटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारले ते पयसो पयसो उगडास कोरेल्यो आमचे बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमचे गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्या ते आमचे भाव भयणीची काकूत कोर. ताका दिसता गो ते मेल्ल्या समेस्ताक ते परजोडीत मुकामाळपण फाव कर. सर्वेस्पर चाकरा कुस्तदाची काकूत कर काय संवसारांतलो ते आपूण वेलाय जसो पविस्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताजे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. आमा समेस्ताची दया करून मागता. आंकवार मरे दयाची मागीर संगाती भाग्योवन जुजाय जपोती भाग्योवन दोतां भाग्योवन जेवाज आनी सूर्यकाळी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बराबर सासना सुखांत आमकां वांटो दी. ताजी संगात महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूच्या कोश्टान आंकवार मरेचे कोश्ट आनी आमचेय कोश्ट सोडवणीच्या वावराक वापर जाता, जाल्यार आमचे जण एकल्याचे कोश्ट त्रास जेजूच्या कोश्टान एक करून बापाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुठोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. जेजू भाशेन आजचे हांवें उलयतना वावुरतना, जेजू भाशेन आजचे मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसा दिसा खिणा खिणा कांय मोटाची म्हज्या मनाची जाताना. जेजू भाशेन आजचें हांवें उलयतना वावुरतना, जेजू भाशेन आजचें हांवें हीच म्हजी प्रार्थना काळीज म्हजें देवूळ कशें म्हज्या मोगान देवा खातीर चिंतना कशी सपनां म्हजीं स्वर्गांतल्या सोयऱ्यां खातीर जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनांत हीच म्हजी प्रार्थना म्हज्या मोगान जेजू भाशेन म्हज्या देवाक सांगचें हांवें तुजे खुशी म्हजी खुशी तुजीच खुशी करची तुवें जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनांत हीच म्हजी प्रार्थना. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, बाग्यूंत आंकवार मरेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां त्या बलिदानाच्या जेवणान आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितान भरोन हाडूं आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडोवकार गायन करूया. T26 page 215 T26. Gurbetçi o da bin zulmureli Maria my Jesuji Maria my Moji Maria my Gurbetçi o da bin zulmureli Maria my Jesuji Maria my Moji Bodulom tuje naam Kazan moja hokta Mofa volti gorsa Jibir moji giroida Mogaji mai moji Tuje vedrita Maria, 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 Maria.